हांव एक म्हापशेचो रहिवासी आनी आयज आमचे आला वळ्यान सुद्दां ते बोडगेश्वर म्हणटा न्हू तो काट्यांतलो त्यो बोडगेश्वर ते केक ती खूब आसले आदी आनी आतां कितें काय म्हणल्यार थंयसर हेच्या आदी केन्ना म्हणटा ती चोरयेचें नांव आसलें आनी आमचे इतले म्हापशा सेंट्रल काय देवूळ ते आसून इतले ओपन आसून आयज ते चोरये कित्या खातीर जाता तर म्हाका तरी इतलें दिसता की फाटल्या दिसांनी मिटींग घेतलेली आनंद भाईटकारांक थंयसर कितें ते देवूळ म्हणटा तो आनी मोडून वाडयता ते वाडोवंक मेळूंक ना म्हणून काही चोरी जाली काय हे म्हाका कळना म्हणजे आमचे आतां इतली तकली जाली कितें इतली वर्सां परंपरा जाली आयज आमच्या गोवा विल्यान जावच्या पयलीं देवूळ थंय आसा देवूळ हे देवूळच उरतलें बोडगेश्वराचें जे बोडगेश्वर उरतलो थंय चोरी कशी कितें जाली आतां म्हाजें तरी इतलें म्हणणें आसा आनी आतां जे आमचे लोक सकाळच्यान जे म्हाका मेळ्ळेले आहात त्या लोकांनी म्हाका कितें म्हटलेलें हे कमिटीन रिजायन जावचें आनी घरा बसचें कितें हे ते लायकीचें न्हू हेच्या आदी केन्नाच जावं ना आतां हो आनंद भाईटकर जाल्या ही दुसरी काय तिसरी चोरी जाल्लेली आसा म्हणजे तूं आमी अध्यक्ष जर आसून तर आनी ते वॉचमॅनाक जर बांदून जर घालतात जाल्यार हे देवळान जो तूं म्हणटा आपूण देवाक श्रीमंत करता म्हणटा ताका भिकारी करता रे तूं आयज तुजी पंड फेटी देवाची फोडून आतां म्हणटा 12 लाख तोडले हांव म्हणटा सुबेसूच तोडले आसतले पूण आयज तुवें फाटले जात्रेक कितें सांगलेलें आपूण बोडगेश्वर देवाक श्रीमंत करता म्हणून अरे देवाक श्रीमंत तुज्या कर्मान आसा रे आयज ज्यो चोरयो करतात तेजेर आळा घाल मरे ज्यो चोरयो केल्यात तांकां धर मरे पुतूर घाल मरे हां ते तुका जायना फक्त तूं देवाक श्रीमंत करता की तूं खुद श्रीमंत सोदता रे आयज जी आमच्या म्हापशेकारांक लात आयज जर इतले सेंटरचे देवूळ जर फोडटात जाल्यार हांव इतलें सांगूंक शकता आमच्या म्हापशेचे जे कोण बाबडे गरीब म्हातारी जाणटे तेंचे फ्लॅटां फोडून कितें चोरचें ना हे कोण कारणीभूत तर हांव म्हणटा की म्हापशेचें पुलीस स्टेशन आनी मेन म्हणजे आमचो देवाचो अध्यक्ष जो आनंद भाईटकर तरी म्हाका दिसता की तो एक कारणीभूत आसूंक जाय कित्याक हे देवूळ बांदूंक दिवना म्हणून रोखडीच चोरी जाली आनी तेजी राजिनामो दिवचो कित्याक तो त्या लायकीचो न्हू ते केक तेणी आनी पयले आज पर्यंत फाटल्या दिसांनी सुजी राण्याक हाडलो बोडगेश्वराच्या वयर दवरलो आपूण वयर रावलो अरे देवाच्या लेवलीक तूं रोवपी तुमकां हिम्मत आसा रे देव म्हणजे कितें रे फालतू सांबाळ्ळाय तूं हांव तुका एकूच सांगता म्हाजें आनंद भाईटकारान ह्या देवस्थानाचेर रिजायन जावचो आनी घरा बसचो आनी हेणी देवळाक आनी पांय दवरपाचो न्हू आनी देव आतां कोण जातलो कमिटी आनी ती देवूळ सांबाळतलो पूण हेचे कडेन जावचें ना हो जर आसा जाल्यार अशें लूट मार जावन हे आमचें देवूळ सोंपयतलो आनंद भाईटकारूच तेणी श्रीमंत करता म्हणला न्हू तो देव भिकारी करतलो अशें तरी म्हाका दिसता आनी थांब सांगूंक शकता आनंद भाईटकार रिटायर जावचो म्हणून देव बरें जी म्हापशा आयची बोडगेश्वर देवस्थान जे आसा न्ही ही तिसरी चोरी हांव आनंद भाईटकाराक जनरल बॉडी मिटिंगेन प्रत्येक फावटी सांगता की हे देवस्थानचे जे कार्यभार तुमचे कडेन कमिटी कडेन आसा हो आनंद भाईटकर हो सिरियस घेना एकदां चोरी जाल्ली 2 वर्सां पयलीं निग्लेक्ट केली खंय तरी ताका तेणी फॉलोअप करूंक ना परत ते दिसा फंडपेटी परत भायली फोडलेली पूण भायले लोक येयले आनी फोडली आयज पळोवंक गेलें जाल्यार प्री प्लॅन आयज फोडलेले आसा पूण हो कमिटीचे मेंबर जे आसा हे तितलेच जबाबदारीचे मनीस आसा कित्याक लागून हे फक्त पयशे कशे येवपाक जाय आनी कितें करपाक पूण आमचो देवस्थानाचो पयसो आयज कोणी चोरून येलो पूण ताका ही कमिटी जबाबदार हांव म्हणटा डायरेक्ट तांकां एक्यूज करता कित्याक लागून तुमचे कडेन 3 वर्सांक कमिटीक निवडून जेन्ना दिता तेन्ना कमिटीन हेजेर देखभाल करपाक जाय कमिटी हो पयशाचो हिशोब ऑडिट करता आसतना सारको दिना लायबिलिटी आनी एसेट जेन्ना जनरल बॉडी मिटींग जेन्ना आसतना तेन्ना हिशोब जेन्ना विचारता तेन्ना हिशोब सारके दिना आनी आतां चोरी केल्लेली आसा 3 म्हयने 4 म्हयने फंडपेटी फोडीना आनी हांकां खबर आहा देवस्थाना कडेन खूब पयसो फंडपेटीन येता तर ते ओपनली इतके दीस तुमी कित्याक लागून दवरता 8 दिसांनी 15 दिसांनी ती हे करून जमा करून ती बँकेन घालपाची आसता हे कितें करतात कमिटीचेच मेंबर येतात कोण आमचे महाजन जे आसा न्हू तांकां कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेना हे पयशे खंय व्हरून दवरतात कितें व्हरून करतात हे कळना म्हणून आतां आमी तांकां सांगता आतां जनरल बॉडी मिटींग आनी म्हापशान महाजन जितले आसा न्हू तेन्ना आनंद भाईटकर कमिटी मेंबर जे आसा न्हू कमिटीक हांव सांगूंक करता की तुमी जे हे जे आसात महाजनाक घेवन तुमी ती पयशे कलेक्शन केन्ना जाता न्हू मेजता न्हू तेन्ना सगळ्यांक घेवपाचे आनी बेगींतल्या बेगीन 15 दिसांनी किंवा 1 म्हयन्या भितर ते फंडपेटींतले पयशे एकठांय करून भरपाचे कित्याक लागून थंयसर आयज जे आसा न्हू आनंद भाईटकर जो आसा न्हू कोणाकूय हाडटा देवस्थानाच्या भितर घेता आनी आपणाक प्रसिद्धी मेळपाक जाय तेंचे फोटो काडटा आनी भितर गर्भकुडीन कोण वचना फुडें तांकां खंयसर लॉक आसा आनी खंय कितें आसा तांकां दिसता न्ही तूं जेन्ना चोराक जेन्ना तुज्या घरान व्हरता आनी ताका सांगता हे आपले कपाट म्हणून तर ते डायरेक्ट पळयतले न्हू ताका जबाबदार कोण ही कमिटी जबाबदार हे जर चोर जे आसा न्हू तांकां हेंच्यानी ओपनली सांगला न्ही जर कापासतात इतली चोराची जर आसा ते सेक्युरिटीक बांदून जर व्हरता जर गोंयान जे मायग्रंट जे वाडलेले आसा आनी म्हापशेचो आमदार आहा न्ही ताका कितलो जबाबदार आसा हांव कित्याक लागून तुका म्हणटा खबर आसा म्हापशेचो आमदार गांधी सर्कलाक जे लोक जे गोंयान येवन रावतात गिरी रावतात परळ रावतात म्हापशा खोर्ले सगळे करासवाड्याकडे रावतात तेंचे आयडेंटिफिकेशन खंय रावतात कोणागेर रावतात तेंचें काम कित्याक लागून येयलेलें आहा
जर तूं गांधी चौकान जर वतात न्ही जाल्यार ते कामां करिना, ते मोडको खेळटात. ते कितें करतात, कामाक जर आपयशी तुमी मुद्दम पळयात, ते येनात, ते आपणाक फावना म्हणटा आनी हे उठतात सबंद दीस गांवार भोंवतात, ते कोणा कडेन खंय खंय कितें ते पळयतात. जर तुमचे कडेन लेबर कार्ड जर तुमचे कडेन जर ना तर गव्हर्मेंट तांकां एलाव कशें करता. पोलीस स्टेशनान रिकॉर्ड आसपाक जाय. इवन पोलिसांनी तांकां गांधी सर्कलान थंय दवरतात न्हू, तांकां फाल्यांच्यान तेंच्यानी थंय धांवडपाक जाय. जर तेंचे कडेन जर कायदेशीर पेपर वर्क जर आसा जाल्यार तांकां थंय एलाव करपाचें. गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, पोलीस, म्हापशेचो आमदार आनी लेबर मिनिस्टर जो कोण आसा न्हू ताका हांव रिक्वेस्ट करता, अख्ख्या गोंयांत तुमी जर ही प्रक्रिया जर करीत जाल्यार खंय तरी चोरी मारी आमची थांबतली. फाटल्या दिसांनी वेर्णा अशेंच जाल्ले, कोणाचे घरान घर फोडलेले, माघार येल्ले, तो भायर आसता तो पुलीस स्टेशनान धांवतलो काय आपले घरांतले सांबाळटले. पूण हेका लागून सबंद गोंयांत जितले पुलीस जे आहा तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता, लेबर कार्ड इम्पोर्टंट हो मनीस ताका तुमी फाल्यां वचून घेयात. जे नाक्याचेर रावतात, जे कोणच्या खंय रावतात, जंक्शनाचेर रावतात, ते लेबरांक घेयात. तूं खंय रावता आपणाक घर दाखय म्हूण सांगूंक जाय. हे पुलीस करिना. कित्याक लागून थंयसर स्थानीक पंच जबाबदार आसतलो, ताका धरपाक जाय. एक जर कोण लेबर जर थंय रावता जाल्यार तूं कित्याक लागून येयला. स्थानीक पंचान, घर मालकान, कावन्सिलर कितें आनी जे म्युनिसिपालिटी एरियेन जर आहा प्रेसिडेंट जर आसा, चीफ ऑफिसर, हांकां आमी जबाबदार धरतले. कित्याक चोरी जर जाली हांकां आमी धरया. हेच्या फुडें नाल्यार अक्कल हांकां येवची ना, जाल्यार अशी चोरी मारी जाय जावतली. घरान आमची जाणटी आसतात, भुरगीं आसतात, चेडवां आसतात. हे बलात्कार हेच गोष्टीक लागून वाडलेले आहा. कितें पोलीस खंय सगळी चवकशी करूं शकना. तितले आमी प्रत्येक नागरीक जबाबदार आहा. आनी आज गजाल घडलेली आहा न्हू, देवळान जर चोरी जाता तर आमी समजपाचें. तर ह्या मिनिस्टराच्या घरा जेन्ना चोरी जातली, ह्या आमदाराच्या घरा जेन्ना चोरी जातली तेन्ना एसटी एक्शन जातले. देवा कडेन मागता की मिनिस्टराच्या घरा सुद्दां व्हडली चोरी जाल्लेली जाय म्हणून अशें मागता. मुद्दम म्हणटा तेन्ना हे मिनिस्टर जाग्यार येतले. देव बरें करूं.